गोयच्या धनगर समाजान तांचो एसटी आरक्षण वर्गान आस्पाव करपाची मागणी केल्या। धनगर समाजान लोकसंख्या उणी आशिल्ल्यान तांकां एसटी आरक्षणाचो दर्जो मेळूं शकना अशें केंद्रीय समाज कल्याण खात्यान पत्र धाडला। आमचो हक्क आमकां मेळ्ळो ना जाल्यार आंदोलनाक आमी तयार आसात। समाजान थेट शिटकावणी दिल्या। एव्हरी टायम गव्हर्नमेंट तांकां एसटी रिजर्वेशन दितले अशें सांगून फटयतात। तांची मागणी पुराय जाली ना जाल्यार ते उगी रावचे नात। धनगर समाजाचो अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकारान शिटकावणी दिली। साबार आश्वासना उपरांत लेगीत सरकाराची कांयच हालचाली मुखार येवंक ना। आमी दिल्ली वचपाकय तयार आसात। धनगर समाजान आता आपल्या निर्णयार ठामपण दाखयला। आमी जे कितें खंयचोय गव्हर्नमेंट आसूं, खंयचोय मुख्यमंत्री आसूं, खंयचो समाज कल्याण मंत्री आसूं किंवा कितें आसूं, आमी पाठ पुरवठा करपा खातीर फॉलोअप करपा खातीर आमी खंयच कमी पडले। टायम टू टायम आमकां कितें ना कितें त्रुटी येयी क्वेरीज येयी म्हूण आमचें उरप। पूण जेन्ना एक वर्स 5-6 म्हयने पयलीं सगळी क्वेरीजाची आमी जेन्ना निरासन म्हळ्यार आमी सगळें क्लियर केल्लें आसा, तेन्ना आतां अशें जावपाकूच जायना। आतां कित्याक लागून ट्रायबल मिनिस्टर अशें धाडलें आनी म्हणजे सारकें स्टडी करनासतना धाडलें काय कितें धाडलें तें कांयच कळना। म्हणजे जो येता आमी परत आतां वचून मेळना सीएमान लेटर बऱ्यापैकी केल्लें आसा। न्ही आतां अशें म्हणून मेळना की हेज्या पयलीं केन्ना केलें ना तेमी, आज फर्स्ट टायम अशें केलां की हेज्या पयलीं जेन्ना 8 फावटी क्वेरीज अर्जान काडल्यो तितले फावटी ट्रायबल मिनिस्टर आमी कम्युनिकेट केलें सारकी केलें जे अर्जान म्हणलें अशें। फर्स्ट टायम अर्जान रिजेक्ट करनासतना सुद्दां जे आयज ट्रायबल मिनिस्टरांनी अशें धाडलें आसा म्हणजे की हे खंय तरी आमकांय समजना हे कशें घडलें तें जाणून बसून जाता कितें राजकारण आमी कांय सांगूंक शकना। कित्याक लागून घडलें तें समजना अजूनय समजना की आमी बी हेतून पडले आसा की आमी एक सायडीन आमच्या समाज बांधवांक सांगत आसा की आमचें जाता इतली वर्सांचें आमची मेहनतीचें फळ आमकां मेळटा। गेली 23 वर्सां आमी जे हें केल्लें पळय रावलात आमी आशेन पळयतात तो खंय तरी आमकां न्याय मेळटा अशें आमी आमच्या सगळ्या भावांक सांगत आसात। शेवटी हे अशें सडनली हे येयल्लें आसा। आमचे मुख्यमंत्र्याक आमी वचून पयलीं मेळटले आमचें डेलिगेशन आमी जशें आतां आमी मेळ्ळे आमी तो मेळ्ळ्यात 500-600 भुरगीं मेळ्ळे आसात ते गोंयचे आमचे सगळे प्रमेण कार्यकर्ते आसात। आमी अशे लोक भरून हाडले नात जावं सगळे तालुक्याची कमिटी आनी सगळे प्रमेण लोक आसात जे आमचे जाणकार लोक आसात त्यांचे व्ह्यूज घेवपा खातीर तांकां आपयल्ले। म्हणजे त्यो कांय गजाली आमी ठरयल्ले आसात। आमच्या टायमार जर आमची कांय गजाली घडना तर फुडली पावलां आसतली पूण आमकां ती पाळी येवची ना अशें आमकां दिसता। कित्याक तर आमी मुख्यमंत्र्यान वयतले मुख्यमंत्र्यान पावल मारलें आसा। आमचो पयलीं आग्रह आसतलो तितले पयलीं म्हयन्या भितर तुमी एक आमकां ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन वचून परत तें हें जावपा जाय जे आमकां चुकीचें रिजेक्ट केल्लें आसा तें तुमी दुरुस्त करचें पडटलें। तेजे उपरांत आमकां होम मिनिस्टर गृह मंत्र्या कडेन वचून आमकां आमची डेलिगेशन घेवन वचून आमकां हेजेर चर्चा करची पडटली। नाजाल्यार ते सगळे जर आमी उलोवपाक वचत जाल्यार ते वेगळे खंयच्याय फायदे पडटले म्हाका ते उलोवपा नाका। पूण आमचेर जेन्ना ते लोटयेन काडपाक जाय आशिल्ले गवळी धनगर तेन्ना सुद्दां खुबसो कळाव गेल्लो तेजे भितर सुद्दां वचना। पूण जेन्ना आतां सुद्दां परत जेन्ना आमकां रिजेक्ट म्हणून जाणून येयलो तेन्ना सुद्दां आमकां कळिल्लें ना। 2 म्हयने माहीत जाले कळ्ळी ना। जेन्ना आमची भुरगीं बेश्टे स्किमी लागून जेन्ना भितर गेल्ले आमचे स्किमी अटल आश्रयाच्या स्किमी लागून गेल्ले तेन्ना कॅज्युअली उलयता आसतना आमच्या हेणी म्हणलें आमचे सेक्रेटरी की तुमचो अहवाल तेन्ना कळ्ळें आमकां। दुसरे दिसा हांव वचून थंय बसलो ऑफिसाक तेन्ना म्हाका कळ्ळें की तो फायल काडल्यान त्यांनी 1 तारखेक रिजेक्ट केल्ली आसा। 8 तारखेक हांगा पावल्या ताबडतोब तेमी समाज कल्याण खात्याच्या मंत्र्याक धाडले आसा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर।